आम्ही जो सर्वे केल्लो तो रत्नागिरी तो मंगळूर असो केल्लो आणि तूं म्हणटा तशें सगळी कडेन मेळ्ळें आमकां. सगळीच कडेन छताक बांदिनात माटोळी. कांय कडेन देवा मुखार अशी आडी करतात आणि त्या आडयेक बांदतात फळां. कांय कडेन बेश्टीत टेबलार दवरतात. वेगवेगळ्यो प्रथा आसात. कांय कडेन गोल माटोळी आसा, कांय कडेन चौकोनी आसा. सामकी प्राचीन पळोवपाक गेले जाल्यार माडयेची जी कामी काडटाले ताका त्यो बांदताले पयलीं. मागीर MS स्टील आयले, आतां स्टिलाची माटोळी आमी पळयतात. मदल्या काळान माडाचे वाशे आयले आनी कितें आयले. नवीन नवीन प्रयोग फर्निचरां केली लोकांनी. जाका आमी मिलींतलें लाकूड म्हणटात ते मिलींतलें लाकूड वापरून डेकोरेटीव माटोळी केली. खूब कडेन आज तशी पळोवपाक मेळटा. पयलीं केवणीच्या दोरानूच बांदताले. आतां तांणी बरे हुकूच केल्या ताका डायरेक्ट लायव्हरून. सो ही मनशान केल्ली आधुनीक सुदारणा आसा. बट ते आसप महत्वाचें. तूं कशी बांद ती आसप हें महत्वाचें. घरान भितर सरल्या बरोबर उजवे वटेन शक्यतो गणपतीची कूड आणि वयर छताक आशिल्ली माटोळी हे गोंयच्या सगळ्या पारंपारीक घरांचें खाशेलपण आसा.